आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरांपाका वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो: भाजपच्या 2 खासदारांक जखमी केल्ल्या प्रकरणात काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांच्या आड दिल्ली पुलिसांनी FIR दाखल केला। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी संसदेच्या गेटीचेर निदर्शनां करपाक बंदी घाल्या। जानेर 2025 जावपा आशिल्ल्या 8वे परीक्षा पे चर्चे खातीर नोंदणी सुरू जाल्या। केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आज जैसलमेरान वेगवेगळ्या राज्यांच्या अर्थमंत्र्यां बरोबर अर्थसंकल्पा आदी सल्लामसलत करतली। बायलांच्या T20 क्रिकेटान भारतान तिसऱ्या निमाणे मॅचीन वेस्ट इंडिजाक 60 धांवड्यांनी हारयलें आनी मार 2-1 अशी जिखली। आतां पुराय खबरो। भाजपच्या कागाळीचेर दिल्ली पुलिसांनी काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी आड FIR नोंद केला। दिल्ली पुलिसांनी दिल्ल्या निवेदनात भारतीय न्यायिक संहितेचो फक्त 109 कलम काडून उडयला आनी हेर सगळे कलम कागाळीन दिल्ले तशेंच आसात अशें सांगलां। भाजपचे खासदार अनुराग सिंग ठाकूर हांणी वांगडी खासदार बांसुरी स्वराज आनी हेमंत जोशी हांचे बरोबर काँग्रेस फुडारी आनी विरोधी पक्षाचे लोकसभा फुडारी राहुल गांधी हांचे आड काल संसद स्ट्रीट पुलीस स्टेशनाचेर भाजप खासदारांक धक्को दिवन जखमी केल्ल्या आरोपान कलम 109 हत्या करपाचो यत्न, 115 हेतून गंभीर दुखापत करप, 117, 125, 131 आनी 351 खाला गुन्यांव नोंद केला। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी संसद सभाघरांच्या खंयच्याय इमारतीच्या गेटींचेर खंयचोच राजकी पक्ष, खासदार वा खासदारांचो पंगड कसलोच निशेध वा निदर्शनां करचो ना अशी खर सुचोवण्यो जारी केल्यात। संसद संकुलान काँग्रेस आनी भाजप खासदारांनी निशेधा वेळार गेटीचेर एकामेकांक धक्को दिलो, ताका लागून 2 खासदार जखमी जाले आनी तांकां हॉस्पिटलांत दाखल करचे पडले। ह्या घडणुके उपरांत हे निर्देश दिल्या। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या परीक्षा पे चर्चाची 8वी आवृत्ती फुडल्या म्हयन्यांत आयोजीत करतले। ह्या खाशेल्या परस्पर संवादात्मक कार्यावळी खातीर नोंदणी पयलींच सुरू जाल्या। MyGov प्लॅटफॉर्माचेर 14 जानेर मेरेन नोंदणी चालू उरतली। ह्या कार्यक्रमाची परिकल्पना परीक्षेचो ताण उणो करपाक आनी विद्यार्थ्यांक, शिक्षकांक आनी पालकांक जिवीत एक उत्सव म्हणून मनोवपाक प्रोत्साहन दिवप आसा। इयत्ता 6वी ते 12वीच्या विद्यार्थी, शिक्षक आनी पालकां खातीर एक प्रश्नमंजुषा सर्त तयार केल्या अशें शिक्षण मंत्रालयान सांगलें। केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आज जैसलमेरान केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर करचे पयलीं वेगवेगळ्या राज्यांच्या अर्थमंत्र्यांकडेन अर्थसंकल्पा आदींची सल्लामसलत करतली। वित्तीय वर्स 2025-26 वर्साचे केंद्रीय अर्थसंकल्प 1 फेब्रेर 2025 ह्या दिसा संसदेन सादर करपाची शक्यताय आसा। हे अर्थमंत्री सीतारामन हांचे सेगीत 8वें बजेट सादरीकरण आसतले। एका सरकारी अधिकाऱ्याच्या म्हणण्या प्रमाण ह्या चर्चांनी राज्यांची मुखेल भूमिका आसतली। आर्थीक स्थिरता सुदारपा खातीर आनी शाश्वत विकासाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आवश्यक उपाय येवजणांचेर चर्चा करपा खातीर ही बसका एक व्यासपीठ आसतली। सीतारामन फाल्यां राजस्थानांतल्या जैसलमेर शारांत GST कावन्सिलाच्या 55व्या बसकेची येजमानकी चलयतली। सिकंदराबादांतल्या प्रतिश्ठीत कॉलेज ऑफ डिफेन्स मॅनेजमेंट CDM हाका आज राष्ट्रपती ध्वज प्रदान करतले। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आज सकाळीं ह्या महाविद्यालयान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीन हो सन्मान प्रदान करतल्यो। 1970 वर्सा स्थापन जाल्ली CDM ही आतां सर्वोच्च स्तरीय संस्था आसा जी 3 सेवांच्या अधिकाऱ्यांक धोरणात्मक नियोजन, संसाधन वेवस्थापन आनी फुडारपणान प्रशिक्षण दितात। उच्च आनी वरिश्ठ संरक्षण वेवस्थापन अभ्यासक्रम सयत CDM कार्यावळींनी देशांतल्या आनी परदेशांतल्या लश्करी कर्मचाऱ्यांक प्रशिक्षण दितात अशें CDM कमांडंट मेजर जनरल हर्ष चिब्बर हांणी सांगलें। बहुआयामी झुजाच्या वाडट्या म्हत्वाक लागून संरक्षण वेवस्थापन महाविद्यालय आतां भारत आनी जगभरांतल्या व्यावसायिक लश्करी शिक्षणांत आघाडीचेर आसा। केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह शुक्रारा अस्तंत बंगालांत पावतले। शेनवारा सकाळीं सुमार 10:30 वरांचेर दार्जिलिंग जिल्ल्यांतल्या सिलिगुरी हांगा शस्त्र सीमा बळाच्या फावंडेशन डे कार्यावळीक ते हाजीर रावपाचे आसा। नेपाळ आनी भूतान हांच्या शिमेची राखण करपाची जापसालदारकी ह्या बळाचेर आसा। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात।
परराष्ट्र सचिव विक्रम मिस्री आयच्यान 3 दिसांच्या मॉरिशस भेटेर वतले. प्रधानमंत्री नवीन चंद्र रामगुलम हांच्या फुडारपणा खाला मॉरिशसांत नवें सरकार स्थापन जाले उपरांत भारत आनी मॉरिशस हांचे मदीं ही पयली उंचेल्या पावंड्यावेली द्विपक्षीय उलोवणी आसतली. ही भेट दोनूय देशां मदीं नेमान उंच पातळीचेर जावपी आदान प्रदान चालू आसा आनी मॉरिशसा बरोबर भारताचे विजन सागर आफ्रिका फॉरवर्ड पॉलिसी आनी ग्लोबल साउथ हांचे प्रती भारताची प्राथमिकता दाखयता. भारत आनी मॉरिशस हांचे मदीं इतिहास, संस्कृताय आनी परंपरेचेर आनी वेगवेगळ्या मळार द्विपक्षीय सहकार्याचेर आदारिल्लो शेकड्यांनी वर्सांचो संबंद आसा. ही भेट द्विपक्षीय संबंद आनीक फुडें व्हरपाची संद थारतली. भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण ट्राय हांणी सगळ्या वेवसायीक एसएमएसाची सोद घेवपाची तांक सुनिश्चित करपा खातीर एक रूपरेखा यशस्वीपणान चालीक लायल्या. सुरक्षीत आनी स्पॅम मुक्त मेसेजिंग प्रणाली तयार करपा खातीर एक व्हडलें पावल अशें संचारण मंत्रालयान सांगलें. वेपारी मेसेजिंग प्रणालींची पारदर्शकता आनी जापसालदारकी वाडोवपा वांगडाच गिरायकांक स्पॅम पासून राखण दिवपाच्या ट्रायच्या यत्नांत हो उपक्रम एक म्हत्वाचो यश आसा. राज्यसभेचे उपसभापती हरिवंश हांणी सभापती जगदीप धनकर हांचे विरोधांतलो अविश्वास प्रस्ताव भायर मारला. सभापती पक्षपाती पद्दतीन काम करता असो आरोप करून विरोधी पक्षांनी अविश्वास प्रस्ताव मांडिल्लो. उपसभापतींनी हो सभापतींच्या प्रतिश्ठेक कलंकीत करपाच्या प्रयत्नांत अनुचित, गंभीररित्या दोशपूर्ण आनी घाईघाईचो प्रस्ताव आशिल्ल्याचें वर्णन केलां. संविधानीक संस्थांक हानी करप हो ताचो हेत आसा अशें तांणी म्हळां. हिमाचल प्रदेश अस्तंत राजस्थान, जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, पंजाब, हरियाणा आनी चंदीगड हांगा कुडकुड्याचें शिंया आसतलें. फुडले 2 दीस ह्या वाठारांनी शिंयाचे लाल चार उरतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. उदेंत राजस्थान आनी झारखंडान रातीच्या वेळार आनी सकाळीं दाट धुकें पडपाची शक्यताय आसा आनी दर्या देगेवेले आंध्र प्रदेशान आनी यानमान गडगडा सयत व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. राष्ट्रीय सुशासन सप्तक 2024 कालच्यान सुरू जाला. पेन्शन आनी पेन्शनर कल्याण खातें ताचें आयोजन करता. हाचो एक भाग म्हूण काल पेन्शन तक्रारांचे प्रभावी निवारणा विशीं राष्ट्रीय कार्यशाळा आयोजीत केल्ली. हे कार्यशाळेंत वेगवेगळ्या मंत्रालयां आनी खात्यांतल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतिल्लो. कागाळी निवारण प्रक्रिया चड संवेदनशील, सुलभ आनी अर्थपूर्ण करपाचे मार्ग भाग घेवपी शिकले. तशेंच देशांतल्या 700 परस चड जिल्ल्यांनी, राज्यांनी आनी संघ प्रदेशांनी सप्तकभर चलपी ही कार्यावळ घडोवन हाडटात. बायलांच्या T20 क्रिकेटांत भारतान तिसऱ्या निमाणे मॅचीन वेस्ट इंडिजाक 7 धांवड्यांनी हारयले आनी ही माळ 2-1 अशी जिखली. ही मॅच काल नवी मुंबयच्या DY पाटील स्टेडियमांत जाली. पयली फलंदाजी करून भारतान बायलांच्या T20 सर्तीन आतां मेरेनची सगळ्यांत चड धावसंख्या केली. 20 षटकांत 4 गडी बाद 217 धांवड्यो केल्यो. स्मृती मंदानान 7 बॉलांचेर 77 धांवड्यो आनी रुचा घोष हांणी 21 बॉलांचेर 54 धांवड्यांचो तेजस्वी डाव केलो. हाचे आनी रुचा घोष हाणें बायलांच्या T20 सर्तीन सगळ्यान वेगान अर्धशतक मेळोवपाच्या संवसारीक विक्रमाची बरोबरी केली. ताणें 20 बॉलांनी 50 धांवड्यो केल्यो. ताका जाप तितल्या वेस्ट इंडीज पंगडाक 20 ओव्हरींनी 9 गडे बाद फक्त 157 धांवड्यो मेळूंक शकल्यो. भारता खातीर राधा यादवान 4 विकेटी घेतल्यो. भारतान विमान भाडें चडशा देशां परस उणें आसा अशें नागरी विमानन राज्यमंत्री मुरलीधर मोहोळ हांणी सांगलां. लोकसभेंत एका प्रश्नाक दिल्ल्या लेखी जापेन मोहोळ हांणी सांगलें, नागरी विमानन महासंचालनालयान स्थापन केल्ल्या दर निरीक्षण युनिटान देशांतल्या आनी परदेशांतल्या वेगवेगळ्या मार्गांचेर विमान भाड्याचें तुलनात्मक विश्लेशण केलें. भारतांतल्या भारतीय विमान कंपन्यांनी दर किलोमिटराक विमान भाडें घेवपाचें प्रमाण संवसारीक पावंड्या परस उणें आशिल्ल्याचें विश्लेशणांतल्यान दिसून आयलां अशें तांणी सांगलें. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबऱ्यो. भाजपच्या 2 खासदारांक जखमी केल्ल्या प्रकरणात काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी आड दिल्ली पुलिसांनी FIR दाखल केला. लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला हांणी संसदेच्या गेटींचेर निदर्शनां करपाक बंदी घाल्या. जानेर 2025 जावपा आशिल्ल्या 8वे परीक्षा पे चर्चा खातीर नोंदणी सुरू जाल्या. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन आज जैसलमेरान वेगवेगळ्या राज्यांच्या अर्थमंत्र्या बरोबर अर्थसंकल्प आदींची सल्लामसलत करतली. बायलांच्या T20 क्रिकेटांत भारतान तिसऱ्या निमाणे मॅचीन वेस्ट इंडिजाक 7 धांवड्यांनी हारयले आनी ही माळ 2-1 अशी जिखली. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.